नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं देवश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. GTDCन आयज 5 पर्यटन पॅकेजीस लॉन्च केल्यो. पर्यटकांक त्रास करपी तशेंच तांची सतवणूक करपी बेकायदेशीर मध्यस्थींचेर कारवाय करपाची मोहीम सध्या पर्यटन खात्यान चालीक लायल्या. 2022 वर्सा गोंयांत 374 बंधारे आशिल्ले. ह्या 3 वर्सांत आनीक 125 बंधारे बांदपाचें काम उदका स्रोत खात्यान सुरू केलां, अशी माहिती उदका स्रोत खात्याचे मंत्री सुभाष शिरोडकार हांणी दिल्या. गोंयांत चवथीक प्लास्टर ऑफ पॅरिसची गणपतीची मुर्तींची बेकायदेशीर विक्री जावची न्हय म्हूण सरकारान गोंयांतले गणेश मुर्तीकार आनी विक्रेते नोंदणी पोर्टल सुरू केलां. आतां पुराय खबरो. GTDCन आयज 5 पर्यटन पॅकेजीस लॉन्च केल्यो. हातूंत याया मयाया, पेंजीम रिट्रीट, सदर्न गेटवे, कूल कोस्टलायन तशेंच मये लेक स्पेशल पॅकेजचो आस्पाव आसा. आयच्यान ऑनलायन बुकींग सुरू जालां, अशी म्हायती महामंडळाचे संचालक केदार नायक हांणी दिली. हे शिवाय अष्टविनायक, तिरुपती, वेलंकनी, शिर्डी पॅकेजीस सुरू करपाचें काम GTDCन सुरू केलां, अशी म्हायती केदार नायक हांणी दिल्या. GTDCन भोंवडी पॅकेजीस खातीर 2 नव्यो बस घेतिल्ल्याची म्हायती तांणी दिल्या. GTDCन 2013 वर्सा सावन हॉलिडे अँड टुरिस्ट पॅकेजीस सुरू केल्ल्यो. मात कोविडाच्या काळांत ही सेवा बंद आशिल्ली. आतां ह्यो पॅकेजी परत सुरू केल्या, अशी म्हायती नायक हांणी दिल्या. GTDCन आयज नव्यो पॅकेजी इंट्रोड्यूस केलेल्यो आसा, जे करून सुबेज ट्युरिस्ट येवचे, सुबेज फुटफॉल आमच्या गोंयांत येवचो आनी आमची इकॉनॉमी स्टेटीची आनी आमचे लोकल जे आसा तांकां फायदो जावचो म्हणून एक पॅकेज कॅपिटल रिट्रीट पॅकेज ती पणजे रेसिडेन्सीच्यान सुरवात जाता. कूल कोस्टल पॅकेजीस ती कलांगूट रेसिडेन्सीच्यान सुरवात जाता. सदर्न गेटवे पॅकेज मडगांव आनी वास्को रेसिडेन्सीच्यान, तशेंच याया मयाया ही पॅकेज आमच्या मया रेसिडेन्सीच्यान थंयच्यान सुरवात जाता. फाटल्या सप्तकांत कळंगूट पुलिसांनी 37 बेकायदेशीर मध्यस्थींचेर कारवाय केल्या. आतां मेरेन पर्यटन वेपार कायदो 1982 खाला वट्ट 235 केशी जाल्यात. ह्या मोहिमे वरवीं गुन्यांवकारांक 5,000 रुपया इतलो दंड दिला. पर्यटकांक त्रास करपी तशेंच तांची सतवणूक करपी बेकायदेशीर मध्यस्थींचेर कारवाय करपाची मोहीम सध्या पर्यटन खात्यान चालीक लायल्या. दर्यादेग वाठारांत तशेंच भौशीक पर्यटन थळांचेर बेकायदेशीर मध्यस्थी करपी हे मनीस पर्यटकांक सवाय मोलात भोंवडी तशेंच रूम आनी हेर बाबींची बुरळ घालून तांकां चड पयशे घेवन नागयतात, अशें पर्यटक खात्याच्या नदरेक आयिल्ले. हे फाटभुंयेर पर्यटन खात्यान आतां ही मोहीम कडकसाणीन चालू केल्या. जर अशे मध्यस्थ करपी मनीस दिसले जाल्यार बीच विजील ह्या एपाचेर कागाळ नोंदणी करची. कागाळ नोंद जाल्या उपरांत कडक कारवाय जातली, अशें पर्यटन खात्यान कळीत केलां. मध्यस्थी करून सवाय मोलान शेक, ट्रॅव्हल एजंट, वॉटर स्पोर्ट्स मळार पर्यटकांक लुटपाचे प्रकार ह्या पयलीं उक्ताडार आयिल्ले. सांगे मतदारसंघातल्या मुळाव्या साधनसुविधा उदरगतींत म्हत्वाचो मार्गदर्शक फातर आशिल्ले शिरवय ते रिवोणा रस्त्याचें रुंदीकरण, सुदारणा आनी डांबरीकरणाच्या कामाचें आयज उक्तावण जालें. सकाळीं 9 वरांचेर राज्यमंत्री आनी आमदार सुभाष फळदेसाय हांणी कार्यावळीचें उक्तावण केलें. ह्या म्हत्वाकांक्षी प्रकल्पाक लागून थळाव्या नागरिकांक खास करून पावसाच्या दिसांनी सुरक्षीत आनी सोपी येरादारी सुविधा मेळटली. हाका लागून गांवगिऱ्या वाठारांनी जोडणी चड कार्यक्षम जातली. ह्या कार्यक्रमाक हाजीर आशिल्ल्यांनी ह्या उदरगतीच्या वावराक येवकार दिलो. ह्या वेळार उलयतना मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी म्हणलें की सांगे मतदारसंघातल्या उदरगतीच्या कामाक प्राधान्य दिवन नागरिकांच्यो मुळाव्यो गरजो भागोवपाक सरकार कटिबद्ध आसा. ह्या प्रकल्पाक लागून सांगे वाठाराच्या उदरगतीक गती मेळटली. केपें तालुक्यांत आस्पावपी वेगवेगळ्या उदकाच्या सुवातांनी शिटकावणी दिवपी बोर्ड लायिल्ले आसून ह्या सुवातींनी लोकांनी पेंवंक वचचें न्हय, अशे तरेची शिटकावणी ताचेर दिल्या. फाटल्या म्हयन्यांत बेतूल हांगा खाडीचेर तशेंच केपें हांगा एका कॅनलाचेर न्हावंक गेल्ले कडेन 2 दुर्घटना घडिल्ल्यो. ते उपरांत हे सुरक्षेचे उपाय घेतल्यात. ह्या अपघाता उपरांत दक्षिण गोंय जिल्लोधिकारी एग्ना क्लिटस हांणी दक्षिण गोंय आनी कुशावती जिल्ल्याच्या उपजिल्लोधिकाऱ्यां कडेन भिरांत आशिल्ल्यो सुवाती सोदून काडून थंय सुरक्षेचे उपाय घेवपाचो आदेश दिल्लो. अशा सुवातेर थळाव्या नगरपालिका आनी पंचायतींच्या आदारान शिटकावणी बोर्ड लावन घेवचे, अशें ह्या आदेशान म्हणिल्लें. ह्या आदेशा प्रमाण आतां हे सुरक्षेचे उपाय करपाक सुरवात जाल्या. थळाव्या लोकांक आनी पर्यटकांक शिटकावणी दिवपा खातीर केपें तालुक्यांतल्या खोल उदकाच्या वाठारा लागसार आनी कॅनला लागसार अशे तरेचे बोर्ड लायल्यात. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रा वयल्यान आयकतात.
तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. ऐकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. आतां मुखावेल्यो खबरो. 2022 वर्सा गोंयांत 374 बंधारे आशिल्ले. ह्या 3 वर्सांत आनीक 125 बंधारे बांदपाचें काम उदका स्रोत खात्यान सुरू केलां. हातूंतल्या 80 बंधाऱ्यांचें काम पुराय जालां जाल्यार आनीक 25 बंधाऱ्यांचें बांदकाम सुरू जालां अशी माहिती उदका स्रोत खात्याचे मंत्री सुभाष शिरोडकार हांणी दिल्या. राज्यांतली बंधाऱ्यांचो आंकडो 500 मेरेन करपाची मोख सरकारान दवरल्या अशी माहिती तांणी दिल्या. 2022 जेन्ना आमी चार्ज घेतलो तेन्ना लक्षांत येयलें की आमचे कडेन 374 बंधारे आसा. ऑफकोर्स तातूंतले एखादी 5-10 बंधारे जुने म्हणून एखादी मोडल्या तेन्ना बंद जाले आसले आसूं शकता. पण हांवें तेन्ना मागीर एक टार्गेट दवरलें की मुखाल्ले 23, 24, 25 ह्या 2-3 वर्सांत 100 बंधारे बांदपाक जाय. ज्या जाग्यार शक्य आसा उदक स्टोर करपाक करूंक जाय आनी त्यानुसार मागीर एक 100 बंधाऱ्याचें टार्गेट दवरलें आनी ताजे नंतर मागीर तें आनी एक 25 वाडयलें जेणे करून 500 बंधारे जावचे अशें आनी जवळ जवळ 80 बंधारे बांदून जाले. जून म्हयन्यासावन बेकायदेशीर पद्दतीन बोरिंग वेलाचेर कारवाय जातली अशी माहिती मंत्री सुभाष शिरोडकार हांणी दिल्या. सध्या गिमाचो हंगाम सुरू आशिल्ल्यान कारवाय करतना चिंतचें पडटा जाल्यार चिंबल वाठारांतल्यो 22 बेकायदेशीर बोरिंग बांयांचेर कारवाय केल्ल्याची माहिती तांणी दिल्या. गोंयांत चवथीक प्लास्टर ऑफ पॅरिसची गणपतीची मुर्ती विकपाक बंदी आसा. ह्या मुर्तीची बेकायदेशीर विक्री जावची न्हय म्हूण सरकारान कांय कडक पावलां उखल्ल्यांत. राज्य सरकारान हे विक्रीचेर नदर दवरपा खातीर गोंयांतले गणेश मुर्तीकार आनी विक्रेते नोंदणी पोर्टल सुरू केलां. काल सावन हें पोर्टल सुरू जालां. थळाव्या कारागिरांक मुर्ती तयार करपाक आनी विकपाक मदत जावची तशेंच सगळ्या विक्रेत्यांची तशेंच गोंयच्या चित्रशाळांची नोंदणी जावची म्हूण हें पोर्टल कार्यरत उरतलें. सगळ्या गणेश मुर्तीकार कारागिरांनी goa.ocmms.nic.in ह्या संकेतथळाक भेट दिवन गरज ती प्रक्रिया पुराय करची अशें आवाहन राज्य सरकारान केलां. भारताच्या प्रस्तावीत युनिव्हर्सिटी टाउनशीप नेटवर्काचो भाग जावपाचे दिकेन गोंयान एक मुखेल पावल उबारलां. एकात्मीक शैक्षणीक आनी संशोधन परिसंस्थेच्या येवजणांचेर चर्चा करपा खातीर आयज नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ टॅक्नॉलॉजी गोंय हांगा भागधारकांची सल्लागार बसका आयोजीत केल्ली. ही आसा एक कळोवणी. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या खबरां विभागा वरवीं खबरां वाचक तशेंच अणकारक पदा खातीर कराराचेर पात्र उमेदवारां कडल्यान अर्ज मागयल्यात. उमेदवार पदवीधर आसप गरजेचें. पिराय 21 ते 50 वर्सां मजगतीं आसची. कोंकणी भाशेचें गिन्यान तशेंच इंग्लीश कोंकणी आनी कोंकणी इंग्लीश अणकार करपाचें कसब आसचें. प्रसारणा खातीर योग्य आवाज आसपाक जाय. अर्ज करपाची निमाणी तारीख 17 मे 2026 आसा. आंतरराष्ट्रीय पावंड्यार गोंयचो मान वाडोवपी वास्कोच्या शिखा पाठकाची प्रतिश्ठीत JJIF वर्ल्ड कप 2026 खातीर रेफ्री म्हणून निवड जाल्या. जिवजित्सू आंतरराष्ट्रीय महासंघाच्या आदारान आयोजीत केल्ली ही सर्त 12 मे ते 17 मे 2026 ह्या काळांत केमेर हांगा जातली, जातूंत संवसारभरांतले मुखेल खेळगडे आनी अधिकारी हांचो आस्पाव आसतलो. आज राज्यांतलें चडांत चड तापमान 36.5 अंश सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 27.4 अंश सेल्सियस आसतलें असो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परत एक फावट कांय मुखेल खबरो. GTDCन आयज 5 पर्यटन पॅकेजीस लॉन्च केल्यो. पर्यटकांक त्रास करपी तशेंच तांची सतवणूक करपी बेकायदेशीर मध्यस्थींचेर कारवाय करपाची मोहीम सध्या पर्यटन खात्यान चालीक लायल्या. 2022 वर्सा गोंयांत 374 बंधारे आशिल्ले. ह्या 3 वर्सांत आनीक 125 बंधारे बांदपाचें काम उदका स्रोत खात्यान सुरू केलां अशी माहिती उदका स्रोत खात्याचे मंत्री सुभाष शिरोडकार हांणी दिल्या. गोंयांत चवथीक प्लास्टर ऑफ पॅरिसची गणपतीची मुर्तींची बेकायदेशीर विक्री जावची न्हय म्हूण सरकारान गोंयांतले गणेश मुर्तीकार आनी विक्रेते नोंदणी पोर्टल सुरू केलां. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राचे मुखावेले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें फाल्यां सकाळीं 7:25 नमस्कार.